भाऊ कशी चालल्या झडपी इलेक्शनाची तयारी? झडपी इलेक्शनाची तयारी आमची सद्याक बरी आसा. सुरवातेक आमी सुरवात केली दामबाबाचो आशिर्वाद घेवन रिवण पंचायतीच्यान सुरवात केली आनी कॅन्डिडेट आनी बाकी आमचे सगळे कार्यकर्ते इवन आमचो मिनिस्टर हो डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा, तितूंत सहभागी जाल्लो आसा. आनी तेच नंतर सांजच्यो वेगळे वेगळे आमचे जे भागांनी मिटिंगो, प्रत्येक पंचायती भितर एक 2-3 मिटींग सगळे कार्यकर्ते मतदार हांकां घेवन कॉर्नर सभा मिटींग ह्यो प्रत्येक पंचायतीक आमचे रिवणा पंचायतीक मिटींग जाल्यो, तितून बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. सगळे मतदार कार्यकर्ते तेच नंतर आमचे नेत्रावळी पंचायतीक सुरवात जाली. नेत्रावळी पंचायतीक सगळ्यांचो प्रतिसाद बरो आसा. लोकांचे हें आसा तें बरें आसा. सगळ्याक मिटींग जाता. त्याच बरोबर वेगळे वेगळे भागांनी जे बूथ लेवलाचे मिटींग्यो नेत्रावळी पंचायतीक ऑर्गनायज जाल्यो. लोकांचो सपोर्ट बरो आसा. आज आमचो काही भाग नेत्रावळी पंचायतीक उरलेलो आसा. हे आमचे डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा. ऑल ओव्हर मतदारसंघात आमकां रिस्पॉन्स बरो आसा. लोकांचें हें बरें आसा आनी निश्चितपणे आमचो कॅन्डिडेट हो बरे मार्जिनान चड वोटिंगान गेल्ले पेक्षा चड मतांनी विजयी जातलो ही खात्री आसा. बाबा आमी पळयता की आतां जेन्ना तुमचो जो उमेदवार आसा हो डोर टू डोर कॅम्पेन करता आसतना त्या गांवांत वयता तेन्ना ते लोक ताका जॉईन जाता, म्हणजे दुसरे व्हरचें पडना. आतां आमी वेगळे जे कॅन्डिडेट आहा अपक्ष किंवा दुसरे आसतले तांकां तेच लोक घेवन भोंवचे पडटा आनी तुमकां हें अशें कशें हें जालें की सगळे लोक भायर सरल्या तुमचे खातीर? आमचें म्हणल्यार भारतीय जनता पक्ष हो एक आमचें ऑर्गनायजेशन आसा. बूथ लेवल कमिटी 50 प्रमुख धरून बूथ लेवल बाकी शक्ती केंद्र प्रमुख हे सगळे आमचे हे कार्यकर्ते जेन्ना कॅन्डिडेटाचे विजीट जो त्या भागांनी कॅन्डिडेट येता तेन्ना त्या भागाचे सगळे कार्यकर्ते जावं इतर बाकीचे वेगळे वेगळे पंचायतीचे कार्यकर्ते हे प्रचाराक सहभागी जाल्ले आसात. प्रचाराक येवन डोर टू डोर कॅम्पेनीक सहभागी जातात आनी हितूंतल्यान आमचो क्रावड सगळो एक बरें आसा. लोकल कार्यकर्ते हे जावं बाकीचे आमचे सगळे आनी इवन आमचे लिडर जे आसात पूण आमचो फाल्यां पार्टीचो अध्यक्ष आमचे वाडी पंचायतीक विजीट दिवपाचे आसा. अशे वेळार आमचे सगळ्यांचें ऑर्गनायजेशन हें आमचें स्ट्रॉंग आसा. तितल्यान आमचें काम सदोदीत चालू आसा.